भारताच्या इतिहासात पहिले खेपेक वेस्ट बेंगालाक भारतीय जनता पार्टीचे सरकार स्थापन जालें आज आणि सुवेंदू अधिकारी हाणें मुख्यमंत्री पदाची शपथ घेतली। हांव सगळ्यांत पयलीं सुवेंदू अधिकारीचें अभिनंदन करता की ज्या पद्दतीन ताणें ह्या इलेक्शनाक त्रास घेतले, इतले अत्याचार जाले कार्यकर्त्यांचेर, हे सगळें करता आसतना सुद्दां तो खंयच फाटल्यान सरलो ना आनी आज मुख्यमंत्री पदाची शपथ ताणें घेतली आसा। हें इलेक्शन हें एक हिस्टॉरीक इलेक्शन जालें। ह्या इलेक्शनाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृहमंत्री अमित शाह, पक्षाचे अध्यक्ष नवीन नबीन हांणी ज्या पद्दतीन काम केलें, ज्या पद्दतीन परिश्रम केले, रॅलीज एड्रेस केल्यो, कार्यकर्त्यां बरोबर मेळून कार्यकर्त्यांक मोटिवेट केले, हे सगळें श्रेय हें ऑटोमॅटिकली तांकां वता। तांणी केल्ल्या कठोर परिश्रमाक स्ट्रॅटेजी करप, कार्यकर्त्यांक मेळून तांकां प्रोत्साहन दिवप आनी तृणमूल काँग्रेस ज्या पद्दतीन कार्यकर्त्यांचेर अत्याचार करताली तें पळोवन आनी कोणी जाल्यार हें करता आशिल्लो, मॉरली डावन जाता आशिल्लो, पूण कार्यकर्त्यांक उत्साह दिवपाचें काम तांणी केलें, कार्यकर्त्यांक मोटिवेट करपाचें काम केलें आनी तातूंतल्यान कार्यकर्त्यांनी जोमान काम करून एक अशा पद्दतीचो धडो ह्या तृणमूल काँग्रेस पक्षाक सोंपयलो की हांव नकळो आतां मुखार हो पक्ष कितें करतलो म्हणटा तो, कारण खरेंच सगळ्या हातूंतल्यान एक बरो मॅसेज आख्ख्या देशांत आनी जगात गेल्लो आसा की असली दादागिरी, असले अत्याचार अशे पळय कोण करता ते चड तेंप टिकपाक शकना। हें एक मॅसेज आज वेस्ट बेंगालांतल्या इलेक्शनाच्या निमित्तान गेल्ली आसा। हांव सुवेंदू अधिकारीचें अभिनंदन करतां आनी ताका यश आवडटा। ताच्या हातांतल्यान वेस्ट बेंगालाक जी डॅमेज जाल्ली आसा ती सगळी डॅमेज भरून काडून वेस्ट बेंगाल परत एकदा प्रगतीच्या मार्गार येवचो अशें देवा कडेन मागता आनी प्रधानमंत्री, गृहमंत्री आनी पक्षाचे अध्यक्ष हांचेंय अभिनंदन करता की तांणी जे पद्दतीन काम केलें ती पद्दत खरीच म्हणजे तोखणाय करपा सारकी आशिल्ली। कठोर परिश्रम करूनच हें यश मेळिल्लें आसा। Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.